Curchorem MLA and PWD Minister Nilesh Cabral informed that the hot mixing of roads in Curchorem will be carried out after giving sewerage connection to citizens and also completion of work of sewerage treatment plant. Nilesh Cabral was speaking to the media after inspecting ongoing construction of 9010 building of municipality in the presence of Councillor Naik and assured that the shops will be allotted to 44 shopkeepers in the municipal building soon. म्युनिसिपलिटी बिल्डिंग जे आशिल्ले हे बिल्डिंगा भितर खुबशे गोष्टी आमचे थोडे काउंसलर ते ऑपोजिशन आम्ही म्हणता तेजे बायट घेताले पहिल्या न्यूजपेपराचे हेजे तेजे हांव एक्चुअली उलोवपाक नाशिल्लो पूण ज्यो गोष्टी आसा 90/10 म्हाका करपाक जाय आमचो कॉन्ट्रेक्टर आमचो किल्लेकर बाब सारको डेली फॉलोअप करता म्हाजे कडेन हांव तेजे करता आनी आमचो कन्सल्टंट सुशील फ्रॉम पुना जो आसा ते कडेन फॉलोअप करता सो बेगिना बेगीन जावची अशी आमकडे लक्षात हाडपाक बिल्डींग कोण येता बॅरिकेडींग करून आनी कोण लोकांक खबर आसा ग्रीन बॅरिकेडींग केले कसले बॅरिकेडींग केले लोकांक खबर आसा की ते वचपाक जायना कोण म्हणटा मेटल बॅरिकेड टेक्निकली जे आसा पयली मेटल बॅरिकेडींग फूल केल्ले लोकांक त्रास जाता म्हणून कॉन्ट्रेक्टरान काढले सो आतां ज्यो गोश्टी आसा आमी काम करता हांव लोकां जे आमचे 90/10 जे खूब जाण 44 शॉपकीपर आसा खूब तांकां त्रास जाले ताका लागून अशें न्ही तो सिस्टमा भितर पूण आतां आमी आमचो किल्लर करपाक कॉन्ट्रेक्टर आसा तो बरो फास्ट काम करता आमकां बाय द एंड ऑफ दीस इयर आमकां ती बिल्डींग कंप्लीट करपाची आमी कंप्लीट करपाची हातीन घेतलेली आसा फाउंडेशनाक मातशें त्रास जातले आतां उदक आतां लागतलें आतां तें काडलां राफ फाउंडेशन चालू आसा सो एक्सकर्शन चालू आसा 9000 क्युबीक मिटर माती काडूंक पडटा सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी टॅक्निकली आमी पळयता आनी आमी डेली मॉनिटर करता आनी किल्लर करपाक म्हाका प्रॉमीस केला की बेगिना बेगीन आमी तें बिल्डींग रेडी करून लोकांक आमी अर्पण करतले सो आज इतलेंच मागता लोकां कडेन की लोक सांगता म्हूण कांय ना म्हजो नंबर सगळे कुचड्या लोकां कडेन आसा कितें जर इश्यू आसा म्हाका फोन करचो कित्याक स्टेटमेंट कोण करता तेजेर हांव स्टेटमेंट करपाचें ना कॉन्ट्रेक्टर अशें उलयलां की म्हाका दिसता काम बेगीन जातलेशें आनी आमदारान ताका भरपूर सपोर्ट केले कडेन आनी ताका सांगलाय बीन बेगीन जातले बेगीन काम करून घे म्हूण आनी पयलीं जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता हेजेर कांय वाद विवाद करून फायदो ना कित्याक लोकांक दिश्टी पडटा काम करता ते आमदार आनी हांव हेजेर कांय उलयलें बी ना कित्याक उलोवन कांय फायदोय बीन ना ना आतां तुका दिसता आतां तुजे हाजे वार्डांतले लोकांनी हांगा शॉपां आसा हय ते तांची मागणी कितें आसा ही बिल्डींग कशी बेगीन जावची म्हणून आनी तो तुमची मागणी आसा कित्याक तेय बीन थोडे दुसरे कडेन शॉप घेवन आसात थोडे बेकार बी आसा आमदाराक खबर आहा तरी पूण आमदारान जाता तितले बेगीन करून तुमी सांगलें तांकां वासून दिल्ले कडेन आसा आनी म्हाका दिसता जातलें बीन आमदार म्हणटा ह्या वर्सा पयलीं भितर आपूण ही बिल्डींग रेडी करतलो म्हणटा तुमी लोकांक आनी तुमचे जे शॉपकीपर आसा आनी कावंसिलरांक कितें सांगपाक सोदता शॉपकीपरांक इतलें सांगूंक सोदता की आमदाराचो विश्वास दवरतो तेणें केलें तें तरी पळयात केला केलें ना अशें थोडे असो त्रास जातलोच काम करतना कित्याक त्रास जाले शिवाय काम जायना फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर सावड्डे